जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशिल्ल्यान तानेल्यान भुकेल्यान तांकां सगल्यांक जेवच्या नांवान हांव येवकारता हे म्हज्या युट्यूब चॅनलार. आनी ह्या जेजाचो विशय हांव घेवन आयला लूक 22:35. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी पवित्र पुस्तक उक्तें करून ह्या देवाचें उतर लूक 22:35 ही ओळ आमी वाचुया आनीक देवाचो संदेश आमी आमच्या काळजांत घेवया. तो देवाचें उतर म्हणटा, आनीक ताणें तांकां म्हटलें, तुमकां बोशे बुती आनी वाणो नासतना हांवें धाडले तेन्ना तुमकां कित्याक उणें जालें? तांणी जाप दिली, कांयच उणें जालें ना. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी ह्या देवाचें उतर दर एक एक स्कुटावन ताची सोजमणी घेवया. तो देवाचें उतर म्हणटा, जेजून आपल्या शिसांक जेन्ना धाडले दुसऱ्या गांवांत तेन्ना तांच्या हातांनी कांयच दिवंक ना, ना म्हूण बोशी, ना म्हूण बुती, वाणो नासतना तांकां जेजून धाडले. आनीक तांकां त्या वेळार कांयच उणें जावंक ना. तर ही एक आमकां शिकवण मेवता ह्या जिव्या देवाच्या उतरांतल्यान. जे शिसांनी ताका जाप दिली, कांयच उणें जालें ना. तर जरी तर ह्या शिसांक कांयच उणें जावंक ना जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकांय कांयच उणें जावचें ना. जेजू आमची काळजी घेता, कित्याक ताका आमचो मोग आसा. तो आमचो मोग करताय आनी आमकां केन्नाच उणेपणान तो दवरचो ना. जें कितें तुका फावो आसा तें तो तुका दितलो आनी तें तुज्या जिवितांत तें फावो जातलें. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो, फकत आमी भावार्थ दवरूंक जाय जिव्या देवाचेर, जेजू क्रिस्ताचेर, कित्याक तोच जावन आसा आमचो राखणदार. आनीक हो राखणदार आमची राखण करता आनी सगली आमची जिविताची तयारी तो करता. तो जो कोण हो म्हजो व्हिडियो पळयता ताका एका परत उलो मारता, म्हज्या भाव भयणाक, जरी तर तुमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा, निराशी जावची गरज ना, कित्याक देव तुजें तें निराशीपण काडटलो. जरी तर ह्या शिसांक कांयच उणेपण जावंक ना जाल्यार तें तुज्या जिवितांत उणेपण जावचें ना. तो तुका देण्यांनी भरतलो, आशिर्वादान भरतलो आनी ज्यो गरजो तुज्यो आसा त्यो पुरो तुका करतलो. तर ह्या वेळार जो कोण म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां परत एक फावट उलो मारता, जाता तितलो हो व्हिडियो शेअर करात. जें कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी वाटात आनीक हें देवाचें उतर चारूय कोनशांनी परगट जावं दी. जो कोण म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां परत एक फावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडियो हांव सोंपयता.